मोगाच्या बाबा भयणीनो, पवीत सभा जुनाचे 19 वेर जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब समारंभता, जाल्यार जुनाचे 20 वेर मारियेच्या निश्कळ काळजाचे समर्पण समारंभता। जेन्ना आमी जेजूच्या आनी ताचे आवय मारियेच्या काळजाचेर नदर घालतां, तेन्ना तांच्या काळजांतल्यान व्हांवतली दोयाळाय, मोवाळाय, काकलूत, बोक्सणें, बोरेपण, सेवा आनी मोग नियाळूंक आनी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालूंक आमकां उलो। जेजू जावन आसा दोयाळायेचो सागर आनी ताचें काळीज एक दोयाळायेची झर। जेजून आपल्या बापाची दोयाळाय अणभवली आनी तीच दोयाळाय आमकां शिपडायली। भुकेल्ल्यांक ताणें जेवूंक दिलें, नेणारांक शिकयलीं, वाटसुऱ्यांक बिराड फावो केलें, अकमान करतल्यांक बक्षिलीं, जेजून दुकेस्तांक बुजवण फावो केली, जेरुजाल्याच्या अस्तोऱ्यांक समाधानाचीं उतरां दिलीं, मागण्यांत वेळ सारलो आनी आदी। ही जावन आसली जेजूची दोयाळाय आपले पोरजे सोवे। एके जोरींतलें उदक थंयच साठोवन उरना, बोगोर उदक शिपडोत फुडें वेता आनी जमनीक आनी मनशाक बरेपणान भरता। एके जोरी परी जेजूचे आनी मारियेचे काळीज। ताणें आपल्या काळजांतले गूण साठोवन दवरूंक नात, बोगोर एके जोरी परी बरेपण सोगल्यांक शिपडायलें। सोगलीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात ती मजेशीं येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो। म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी लानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें। जेजूचें काळीज लानवीकायेची जोर, बोक्सण्याचो सागर आनी दोयाळपणाचो सोमदीर। आमच्या बावतिजमा दिसा धोवी न्हेसण घालून याज्ञिकान आमकां उलो केलोलो, तूं नवी रचना जालाय आनी क्रिस्ताक तूं न्हेसलाय। ही धोवी न्हेसण तुजे क्रिस्ती व्हडविकेची बायली खुणा जावं, ती तुज्या सोयऱ्या दायऱ्यांचे शिकोवणेच्या आनी देखीच्या आदारान सासनाच्या जिविताक पावो पर्यान निर्मळ सांबाळ। तशेंच पेटलोली वात दिवन आमकां उगडास केलोलो। हो उजवाड सदांच जळटो सांबाळूंक तुमकां नेमल्यात। ह्या तुमच्या भुरग्यांक क्रिस्तान उजवाड दिला। सोमी येता तेन्ना स्वर्गीच्या राजांत सोगल्या भक्तां बरोबर ताका भेटच्या। उजवाडाचें भुरगें कशें तें सदांच चलूं आनी भावार्थाची दिवटी पेटलोली सांबाळूं। हो उलो आमी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत घालतल्यांव तेन्ना आमी पवित्रपणान वाडटल्यांव आनी आमचें जिवीत निश्कळूंक सांबाळूंक पावतल्यांव। एक काळीज आमचे कुडींत गरजेचें, एक काळीज रोगत तशेंच ऑक्सिजन कुडीच्या दर एका सांद्यांत शिपडायता। तेच परी आमच्या जिविता उदेशी बोरेपण आनी दोयाळाय दुसऱ्यांक शिपडावूंक आमी वावुरची गरज आसा। पयले सुवातेर जेजूचें काळीज लानवीकायेन भरलोलें। देवाचो पूत जावनूय लानवीकायेन गोरवाच्या गोट्यांत ताणें जल्म घेतलो। लानवीकायेन आपले पर्जेची मोगान सेवा चाकरी ताणें केली। हांव सेवा घेवूंक न्हय पूण सेवा दिवूंक आयला। आनी असल्याच उतरांनी जेजून आपलें मिसांव सुरू केलें आनी सेवेंतल्यान आपल्या बापाचें राज विस्तारलें। आयज आमचे भितर कितलें म्हूण व्हडपण भितर सरलां, दुसऱ्यांनी म्हाका मान दिलोलो जाय। दुसरे सुवातेर जेजूचें काळीज बोक्सण्याचें। जेजून सोगल्यांक बोक्सणें फावो केलें, आपल्याक वायट करतल्यांक पासून ताणें बोक्सणें दिलें। खुर्सार आपलो प्राण सोडटना आपल्या बापा लागीं तांकां भोगोस म्हूण मागलें। आयज आमचे मोदें नाका जालोल्या कारणाक लागून रोकडीच दुस्मानकाय वचता, एकामेका लागीं आमी उलयनासतना रावतात।
बक्षणे दिवूंक आनी बक्षणे घेवूंक आमी विसरता. तिसरे सुवातेर जेजूचे काळीज दोयाळपणान भरलोले. आपल्या लागीं मागतल्याक ताणें उदारपणान फावो केलें. आमच्याय मागण्याक जेजू रोखडोच कान दिता. आयज घोडये दोया वाटचे सुवातेर आमी आमचे हात पांय कोवळून दवरता आनी आमचे दोळे आनी कान दुसऱ्याच्या गरजांक धांपता. चवथे सुवातेर जेजूचें काळीज मनीसपणान भरलोलें. जेजून सगल्या मनशांक एक सारके लेखले आनी एक सारके नदरेन पळयले. आमी मनशांक भायरायता. गरीब ग्रेस्त, काळो गोरो, भिकारी असली अंतर करता. आमकां कोण दिता तांकांच आमी बरी करतात. आमकां कोण आपल्या फुंसावांक आपयतात तांकांच आमी आमच्या फुंसावांत आमंत्रण दितात. देव मनीस जावच्या आपल्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच आपल्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक निश्कळूंक दवरता. पातोक पयसावून खोताविणे आपलें जिवीत तिणें सांबाळ्ळें. देवाची अपुरबायेची दूव कशी ताच्या आज्ञा प्रमाणे तिणें आपलीं पावलां मारलीं. आंकवार मारयेन वायट पयसायलें. वायटाचेर ती झुजली आनी जैतिवंत जावन आपले निर्मळ जिवीत बापाक आनी ताचे येवजणेक तिणें खुर्चिलें. आपल्या काळजांतलें दूख बापाच्या हातांत भेटोवन शीण करिनासतना आपल्या खोताविण काळजाची भेटोवणी तिणें केली. जेन्ना आमी बापाची येवजण आमच्या जिवितांत मानून घेता ताच्या आसऱ्या काळ जियेता, मागण्यांत वेळ सारता, दुसऱ्या पासत वावुरता, सेवेक आयती आसता, ताळण्याचेर जोयत व्हरता आनी आमचें जिवीत आसा तशें मानून घेवन बरे खबरेचे परगटणार जाता तेन्ना आमी पवित्रपण जोडटा. दुसऱ्या पासत जियेवप, तुका फायदो पळयनासतना आपकुशेन दिवप, खालतीकायेन आनी लानवीकायेन पावलां मारप, जिवितांत त्याग करप, कश दूख बापाचे कुशे प्रमाणे सोसप, देवाच्या उल्याक आनी सांगण्याक कान दिवप, हें जावंक जाय आमच्या दर एका क्रिस्ताच्या पाटलावदाराची चाल आनी वागणूक. इश्टानो, आमच्या जिवितांत बऱ्या करण्या उदेशी पवित्रपण जोडून आनी निर्मळपणान आमचें जिवीत सांबाळूंक वावरुया. जेजूच्या भोव पवित्र आनी ताचे आवय मारियेच्या निश्कळ काळजाचेर नदर मारून आनी तांचें जिवीत नियाळून जेजून आनी मारियेन दाखयलोली वाट चलूया.